वेल्यान पावसाचो लोट असो येयलो, कितें उदक फुगलें आनीक हें तुमी पळोवंक शकता आज तेगेले पुराय कसण गेला आनीक डेंजरस पोजिशन आसा. तर एक विनंती करता डिजास्टर मॅनेजमेंट ताणें किंवा तलाटी आसा ताणें हाजेर ताबडतोब एक्शन घेवचें आनी आर्थीक मदत करची. कारण हांगासर एक 4-5 भुरगे ते काम करून पोट भरता. फाल्यां सकाळ तरी अशें उरलें हें बंद पडत धंदो बंद पडटलो आनी तेय वयर पडटले. आज जालां कितें आमी जायतें डेव्हलपमेंट म्हणटा पूण तुमी पळयलां रस्त्या सायडीच्यान वालेत म्हण ती कोणी केलें ना. समज ती वालेत केल्ली वेलेत दोंगरावेलें उदक हाडून हिंगा त्रास जायना आसले. समज वेवस्थीत तर थंय तें उदक सोडलेलें तें एक्चुली हाका जबाबदार रोड्स. हांव रोड्साक ब्लेम करता कारण तुमी लक्ष घालना. वेल्यान हुंवार येता तो तुमी पळोवपाक जाय आनी ती वालेत सारकी मारून तें उदक डायवर्ट करपाक जाय. आज हाका जबाबदार हांव करता जाल्यार रोड्साक करता, कित्याक रोड्सा लागून हें अशें जाल्लें आसा. उदक पुराय येवन फुगलें आनी तेगे तें डॅमेज जालां. ह्या डॅमेजीक तुमी कितें तरी हांव सरकारा कडेन खास करून डिजास्टर मॅनेजमेंटाक किंवा तलाट्याक ताणें हाजेर ताबडतोब एक्शन घेवचें आनी जी आर्थीक मदत आसा तांकां आर्थीक मदत करची. काणकोण तालुक्याच्या पैंगीण पंचायतीचे हांगा एक सर्विसींग सेंटर आशिल्लें आनी समिक्षा प्रभू गांवकर हो आपलो वेवस्थीत हांगा धंदो चलयताले आनी तागेले धंद्याचेर एक 4-5 कामगार आपलें पोट भरताले आनीक लोकांक गाडयो बी धुवन वेवस्थीत मेळटाल्यो. अकस्मात भरपूर पावस पडलो आनीक आमची जी गटारां बांदल्यात ती गटारां पुरवले कारणान आनी ती वर्सां उसपुवपा जाय पूण ती कोण उसपिनात आनी ताका लागून जो उदकाचो लोट आयिल्लो तो लोट सगळो हांगच्यान सकयल देंवलो आनी ताची सर्विसींग सेंटरां उदक भरलें आनी सगळे पळय एक कोसळ्ळें हें सकयल पडिल्लें आसा. आज हे कोसळिल्ल्यान समिक्षा प्रभू गांवकार हाका भरपूर लॉस जाला. कारण आयज तुमी पळयलां की लेबर वाडल्यात, सिमीट मेळना, रेंव मेळना सारकी, चिरी मेळनात आनी ताका लागून लोक एक पट्ट्यान खंय तरी वयतागल्यात आनी कोणी काही आपलो धंदो करता जाल्यार ताका अशी लॉस जाता. कारण आमची ऑथॉरिटी जी आसा ती लक्ष घालना. चड करून रोड्स डिपार्टमेंट तुमी आज सगळ्याक वता तेन्ना पळयतात रस्त्याक फोंड पडिल्ली उरतात, गटर आसात पूण गटरांतल्यान उदक वचना, रस्त्यावयल्यान उदक वता आनी ऑथॉरिटी आसा ते लक्ष घालनात. फक्त ऑफिसान बसून रावप, ऑफिसान लेट येवप आनी बेगीन वचप हो सिलसिला चालू आसा. आनीक मताचें राजकारण चलिल्ल्या कारणान ह्या अधिकाऱ्यांचेर एक्शन कोण घेना अशें आतां लोक उलयतात. कारण ह्या अधिकाऱ्यांचो पगार दिता हो पब्लीक टॅक्स भरता आनी त्या रुपांतल्यान पगार मेळटा पूण ते पब्लिकेकूच इग्नोर करतात. म्हाऱ्यान आयल्यार कॅर नासल्यार करतात, फाल्यां यो पर यो आनी ताका लागून आतां लोक गव्हर्मेंट ऑफिसान वचपाक भिवपाक लागल्यात. आनी ताचे सारको कोणी जर एक सादारण मनीस डॅरिंग घेवन ऑफिसान गेलो जाल्यार ते अधिकारी कामाक उरनात, उरल्यार उरतात आनी ताका लागून काणकोणाक स्पेशली चड प्रॉब्लम जाला. ताका लागून लोक मागतात की डिजास्टर डिपार्टमेंट आसा ताणें हांगा लक्ष घालचें. त्याच बरोबर बाकी कडेन खुबशे प्रॉब्लम आसात. कांय झाडां पडपा आसात, कांय झाडां पडपाचे वाटेर आसात. असोच आमी एक न्यूज पोळ्यां गेटीर केल्लो गोवान कर्नाटका बॉर्डरीचेर की एक रूख पडपाच्या परिस्थितीन आसा पूण अजून म्हळ्यार की डिजास्टर डिपार्टमेंट आसा ताणें अजून लक्ष घालना. तो रूख अजून तसोच आसा. आतां लोक विचारतात तो रूख सुद्दां खंयचे एक पार्टेचो काय कितें, कारण त्या रुखाचेर सुद्दां आतां एक्शन घेवपाक कोण तयार ना. लोक मरतरीक एक्शन घेतलें काय कितें म्हूण तोय बी लोक प्रश्न करतात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.